मस्त फाटी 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 सुभाष दीपाली आयज आमी हांगा सगळीं जाण जमल्यात वन महोत्सव साजरो करपाक। आयज आमचो आयुष्यमान आरोग्यमान आयुष्य मंदिर बस्तोरा आनी आमची बस्तोरा पंचायत आमी दोगांनी हे करून आयज हो प्रोग्राम अरेंज केला। आनी ते आमकां प्रोग्राम हेल्प अरेंज करतना आमच्या सरान आनी फॉरेस्टान ते फॉरेस्ट ऑफिसर मारियाना डिसोजान आमकां खूब हेल्प केला। त्या आयच्या ह्या प्रोग्रामाक आमच्या वांगडा आसा आमचो एक्स MLA ग्लेन सोजा टिकलो, फॉरेस्ट ऑफिसर मारियाना डिसोजा, फॉरेस्ट देव गावडेकर, डेप्युटी सरपंच सुनीता लोटलीकर, हेल्थ ऑफिसर विद्या परब, डॉक्टर प्रणिता परब, सिस्टर आमची गीता सालगांवकर आनी ZP मनीषा नायक। त्या खातीर खूब बरें दिसलां म्हाका कित्याक आनी आयज आमची फॉरेस्ट ऑफिसर आहा ती झाडां बद्दल तुमकां सगळ्यांक म्हायती दितली। ही सगळी आमची झाडां आसात पळय ते प्रत्येक झाडाक एक मेडिसिनल प्रत्येक झाडांक एक मेडिसिन गूण आसता हो आमकां कोणाक कांय खबर नासता। त्या खातीर आयज आमी फॉरेस्ट ऑफिसराक स्पेशल आपयला हांगासर त्या झाडां बद्दल तुमकां म्हायती दिवपाक। आमचो फॉरेस्ट ऑफिसर तुमकां त्या झाडांची म्हायती दितलो। तुमी जशी तुमच्या भुरग्यांची जशी काळजी घेतात तशीच ह्या झाडांची काळजी घेयात आनी वाडयात। एक झाड हे आमचे भुरग्यात आसा हे समजून कित्याक आयज तुमी पळयल्यात सगळे जाण म्हणटात पावस खूब पडटा कित्याक पावस खूब पडटा आमीच रिस्पॉन्सिबल। आमी झाडां सगळी कट करून इतली गरमी वाडयल्या। हे फावटी गरमी इतली जाल्या त्या गरमीन इतलें इव्हॅपोरेशन जालां आनी आतां ते सगळें सकयल येता म्हणून हे फावटी खूब पावस पडटा। त्या खातीर हांव तुमकां सांगता अजून टायम वेस्ट जाल्लो ना, अजूनय टायम आहा। सगळीं जाणांनी परत झाडां लावपाक स्टार्ट करा। जी ओल्ड झाडां जाल्यार ती कट करता नो डावट कांय प्रॉब्लम ना, म्हटल्यार त्याच्या बदलेक एक कट केला जाल्यार 2 तरी लायात तुमी सो दॅट त्याचो बॅलन्स सारको रावो न्ही। आनी आमच्या फ्युचर जनरेशनाक आहा पळय तांकां एक कितें तरी आमच्या एनवायरमेंटाचे बरें सगळें आसूं न्ही। आमी जो पळय एनवायरमेंट पळयला तो आमच्या फुडल्या जनरेशनाक बरो एनवायरमेंट न्ही इतलें म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा। आमी जमल्यात आमच्या काळजाक लागींची आनी आमच्या फुडाराक महत्वाची उत्सव मनोवपाक। वन महोत्सव हो उत्सव जावन आसा झाडांचो उत्सव। फाटल्यान 1950 वर्सा तेन्नाचो शेतकी आनी अन्न मंत्री KM मुन्शी हाणें सुरू केल्लो हो वन महोत्सव हो वार्षिक झाडां रोवपाचो उत्सव जुलैच्या म्हयन्यात मनयतात। झाडाची महत्व जाणविकाय निर्माण करपाक, झाडां लावपाक प्रोत्साहन दिवपाक, रान संवर्धनाक चालना दिवपाक हो महोत्सवचो हेतू आसा। झाडां आमचे मुख्य इश्ट। ते आमकां ऑक्सिजन दितात, कार्बन डायऑक्सायड शोषण घेतात, सावळी दितात, जमिनीचे कटाव उणो करतात आनी रानवटी जनावरांक आदार दितात। हवामान बदल आनी पर्यावरणाच्या उणाव्याच्या आव्हानांक संवसाराक तोंड दिवचें पडटा त्या काळान झाडां लावप हें चड महत्वाचें। आयज आमी हो रोपे रोयतना आमी फक्त आमच्या भोंवतणच्या वाठारांत 5 विचार घालना, आमी फुडाराक गुंतवणूक करनार। आयज आमी लायतात ते दरेक झाड फुडल्या पिळग्यांक आलाशिरो निवळ हवेक आनी सोबीतकाय दिवपाक वाडटले आनी लागवडीची कृती
ही आमच्या तिकावू आणि 5व्या फुडारा खातीर आशिल्ल्या वचनबद्धतेचे प्रतीक. दर वर्सा म्हणजे तो आपले झाडां बद्दल आणि पर्यावरणाचे मोगाक लागून फेमस आसलो. सो दर वर्सा तो भुरग्यांक तेंचेले गांवच्या भुरग्यांक घेवन एक रिकामो जागो आसलो थिंगा तो दर वर्सा झाडां रोयतालो. सो अशें करून एवरी इयर तो 5-10 वर्सां जाली तो रोयत आयलो. आनी तो ल्हान भुरग्यांक ती घेवन वयतालो तेन्ना तो तांकां सांगतालो सी ही झाडां भुरग्यांनो आमी तुमकां लागून रोयना पूण तुमच्या फुडल्या जनरेशन फुडल्या पिळगाक लागून रोयता. सो अशें करता करता एक वर्स दुश्काळ येयले, ड्रॉट्स, देर इज नो वॉटर आनी झाडां रोवपाक जायना जाले. पूण हे केरळ राज्यान हे विलेजीन जी झाडां रोयलेली तांकां कांयच एफेक्ट जावंक ना. कित्याक लागून कित्याक ही झाडां ल्हान आशिल्ली ती व्हडली झाडां जावन ताजी तांकां फळां फुलां थिंगा वायल्ड एनिमल्स आनी बर्ड सगळीं येवन आनी तेजी उदकाची झाडां आमकां उदक हें करता वॉटर टेबल इन्क्रीज करता. सो उदकाचेय तांकां प्रॉब्लेम नासले. सो दीस वॉज द ओन्ली विलेज दे डीड नॉट सफर फ्रॉम ड्रॉट्स. Having this initiative to plant more trees. So we are seeing what's happening in Goa. Our green and clean Goa is now turning into some other kind of more buildings and less trees. So hope this message goes across to all the children, because for next generations we need to have a green and clean Goa, which will continue. And also I'll just speak in brief about the problem of vector-borne diseases which is happening right now because the rainy season. It's a transmission season in our in Goa. We have a lot of rains and the rains are creating water collections everywhere. So what we would what we advise, and also we hope for support from all the panchayats. We have support from Bastora, all other panchayats. Have less water collection, because wherever water collects, fresh water collects, that is where mosquitoes are breeding, and mosquitoes are the ones who are transmitting vector-borne disease like malaria and dengue. We are having a worrying trend where we are getting cases being reported to us within our own laboratory as well as some other hospitals. So all people, please take care that your surroundings are clean. Don't allow water to stagnate for more than 7 days anywhere around your households. And please, if there is a problem in abandoned areas, please get in touch with your ward members who are also going to help us by providing labours to clean up the containers in the areas. बरो एक कार्यक्रम आयज घडोवन हाडलेलो आसा आनी आमच्या भासांत भरपूर एक्टिविटी चालूच आसा. आयज झाडां लावपाचें एकदम म्हत्वाचें आसा. कित्याक म्हणटा आयज आमच्या गोंयांत आनी आमच्या हल्दोनान ऑलमोस्ट आय थिंक मोर देन 120 construction already आयिल्लें आसा for last 2.5 years. And this is quite an alarming. And construction आता बेश्टे ते येतकूच खूब जाणां कातून घेतात. And आमची जबाबदारी, सगळ्यांची जबाबदारी, including the builders or the contractors or the पंचायत members, एक तरी झाड लावपाची गरज आसा. कित्याक झाड ल्हानचें झाड लायतकूच वर्सांनी ते व्हड जाता, पूण आमी काततकूच 2 मिनटांनी आमी ते कातून आमी मेकळे जातात. अशें जावंक फाना, बिकॉज construction boom has taken a very big step in the state of Goa and in Aldona constituency. So म्हजी एक मागणी आसा की फुडली पिढी तो आमी तो सांबाळपाक जाय. आमचें एनवायरमेंट बरें जावपाक जाय. वेदर एंड एवरीथिंग इज बी टेकन केअर ऑफ. We need to plant a tree in a very religious and a very serious manner, which today the Panchayat has taken. And also in these days I've been growing saplings and to different institutions in Kolhapur with them in manure is being distributed in different in our Aldona constituency. तशेंच आमचो बाब सुभाष ताणें आपली 2 उतरां सांगली आसा की आमी ही बासर विलेज सारकें सांबाळपाक जाय. कित्याक आयज आमचे सगळे लोक आसा तांचे बरें कॉपरेशन आसा. And even all the punch members also over here, along with the secretary, are doing a fantastic job, and we have been in the congratulations. तशेंच आयज आमचे फॉरेस्ट ऑफिसर रेंज ऑफिसर Mariana D'Souza and staff Kanekar has already given all the support from the forest department. And it's important that a lot of dengue cases have been rising on day-to-day basis. So it's very, very important that dengue, malaria, whatever asa.
आणि पावस भरपूर पडलेलो आसा ह्या फाटी ऑलरेडी आय थिंक क्रॉस 2 inches if I'm not mistaken. So it's important that each and every home तांच्यांनी मातशें सांबाळपाक जाय आनी ते उदक डेंगू म्हणजे इवन 7 days उदक प्लेन उदक उरलें जाल्यार बरें येता ताणें डेंगू जाता पूण उदक आमी सारून घेवंक फावना. सो ईच एंड एवरी हाऊस होल्ड हॅज टू टेक प्रिकॉशन आनी सांबाळपाक जाय ते उदक तांच्यांनी भायर उडोवपाक जाय. तशेंच हांवें आयकलां की उलयतालो दॅट लॉट ऑफ दीस कॉन्ट्रॅक्टर्स हेल्थ कार्ड करूंक ना आनी हेल्थ कार्ड करून ना वय डॉक्टर घेतात इन्स्पेक्शन करता फायन करता पूण म्हाका म्हणटा द डिपार्टमेंट हॅज टू बी व्हेरी स्ट्रिक्ट एंड स्टॉप द कंस्ट्रक्शन देयर अनलेस एंड अनटिल द हेल्थ कार्ड ऑलरेडी registered with a permanent center. They should take stringent action. Otherwise, this is also one of the reasons which the dengue, malaria, everything is spreading. So, in fact, I'm happy that all the officers are here, and as well as the Sarpanch along with all the members. Let us carry on the good work and ensure that we keep Aldana constituency green, clean, and beautiful